He cautioned that the education institutions should be independent of political interference. When media reporters questioned him about threats to his life, Velingkar reiterated that there were serious threats to his life, but he was not bothered about it. He said that many of his rivals were also trying to spoil his name. शिक्षण क्षेत्र जे असा ते पॉलिटिक्सान बरबरचे न्हय अशें म्हाका दिसता. पॉलिटिकल एक्टिविटीज ह्यो शाळेच्या खंयच्याच हातूंतल्यान जावपाक जायना. शिक्षकांनी भाग घेता आसतना राजकारणान जर चुकून भाग घेतलो जाल्यार राजकारण भायलें जें आसा तो उखिरडो अशें आमी मानतात. ते केन्नाच शाळेच्या हातूंतल्यान हाडपाक जायना तांच्यांनी, ते भायर दवरूंक जाय. जशें आमच्या संस्थेन आनी हेडगेवार संस्थेन खंयच्याच राजकीय पक्षाक गेली 25-30 वर्सां एक मिटींग सुद्दां घेवंक दिली ना, वापरपाक दिली ना आनी केन्ना वापरूंक जायना. ताचें कारण अशें की उबी फूट जी आसा ती हातूंतल्यान पडटा. गोवा सुरक्षा मंच हो रिएक्शनरी पक्ष म्हूण स्थापन जाला. ताजी इच्छा आशिल्ली ती करपाची तयारी आशिल्ली अशें कांय ना. आनी ताज्या मुळे हें जें आसा, हें स्वरूप जें आसा तें भाजपचे जर कार्यकर्ते एखादे शाळेन आसूंक शकता जाल्यार दुसऱ्या पक्षाचे कार्यकर्ते एखाद्या शाळेन आसूंक शकता. तांणी राजकारणाची घाण जी भायली आसा ती शाळा चलोवपा कडेन हाडपाक जायना इतलें म्हाका ठाम दिसता. तें हाडपाचो मनोहर पर्रीकरांनी आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकारान प्रयत्न केलो. ताचो तीव्र निशेध हांव शिक्षण क्षेत्राच्या वतीन आनी भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचे वतीन करतां. आतां पर्यंत पोलीस स्टेशनान कंप्लेन करपा सारकें कांय लक्षांत येवंक ना. हें येता तें अननोन पर्सनलिटीज रस्त्या वयल्यान वता मोटरसायकली घेवन 2 वरांचेर रातीर, फातोडेर 4 वरांचेर अशे गाळी मारीत ते सुभाष वेलिंगकार आनी कितें अश्यो अर्वाच्यो शिवयो दिता आसतना म्हाका दिश्टी पडटा. म्हणजे हें रिसेंटली सुरू जालां आनी आमच्या शाळेचेर जे गंडांतर हाडला तांच्यांनी खोटे आरोप दाखोवन सरकारी यंत्रणेचो वापर करून, तर ताज्या मुळे म्हाका अशें दिसूंक लागलें की जिवाक म्हज्या धोको संभवता. ताज्या बद्दल योग्य ती काळजी म्हजे सगळे सहकारी घेतलें आनी ताज्या खातीर डेटर जावपा सारके आमी न्हय आनी त्यामुळे आंदोलन कशेंच जायना. हांचो मात्र विनाश अटळ आसा अशें आमकां दिसूंक लागलें. विथ व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर जवारिया, ब्युरो रिपोर्ट, ईसीएन.